नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज कांय गोंयांत अश्यो घडामोडी घडल्यात जाची चर्चा गोंयभर घडटा. कांय घडामोडी ह्यो फाटले कांय दीस सेगीत घडत आसात जाची चर्चा गोंयांत मोठ्या प्रमाणात आसा. 3 विशय आसात, 3 घटकांच्या संबंधीत आसात, तेचेर आमी आयज उलोवपाचो प्रयत्न करतले, भाश्य करपाचो प्रयत्न करतले. सगळ्यात पयलीं म्हणजे गोवा पुलीस. फाटले कांय दिसांचे इन्सिडंट आमी जर पळयत जाल्यार गोंय पुलीस हे दिसान दीस बदनाम जायत चल्ल्या एक वेगवेगळ्या कारणांक लागून. ताचो नियाळ घेवपाचो आमी प्रयत्न करतले. दुसरो विशय आसा तो पॉलिटिक्स. आनी जेन्ना आमी पॉलिटिक्स म्हणटा तेतून सद्या हॉट टॉपिक जाला तो म्हणजे पोंडा बाय इलेक्शन. त्या संबंधी सुद्दां नव्यो घडामोडी घडल्यात. त्यो कितें आसात, ताचे फाटली कारणां कितें आसात, ताचे फाटले अन्वयार्थ कितें आसात, तेचे फुडें भविश्यांत कितें राजकारणा भितर रिपरकेशन दिसपाक शकता हाजो नियाळ घेवपाचो प्रयत्न करतले. आनी तिसरो जो विशय आसा तो म्हणजे घाटी ह्या शब्दा वयल्यान आतां परतून एक फावट चर्चा सुरू जाली. ताका कारण थारल्या डॉक्टर सिद्धण्णा मेटी. आतां हे सिद्धण्णा मेटी कोण तर ऑल गोवा कन्नड महासंघ जो आशिल्लो ताचे ते प्रेसिडेंट आशिल्ले. आनी गोंयांत जे कन्नडिगाज आसात, जे कन्नड लोक आसात, तांचे ते एक फुडारी. सो तांणी मनोज परबा विशयी उलयतना एक भाश्य केलां. ताचेरूय चर्चा करपाचो किंवा ताचो आढावो घेवपाचो आमी प्रयत्न करतले. सगळ्यात पयलीं या गोंय पुलिसे कडेन. 1 न्हू, 2 न्हू, 3 न्हू, 4 न्हू तर अश्यो 5 घडणुको घडल्यात जंय गोंय पुलीस हे दिसान दीस एक्सपोज जायत चल्ल्यात किंवा कांय पुलिसांक लागून गोंय पुलिशेचें नांव हें बदनाम जायत चल्ल्या. सगळ्यात पयलीं आमी जर पळयत जाल्यार एडगर जो आशिल्लो एक तरणाटो, ताका मारबडय जाल्लें प्रकरण. मागीर पेडण्यां बेकायदेशीर रेंव जी काडटात थंय जाल्लें गन फायरींग. ताच्या उपरांत आपाचो प्रेसिडेंट अमित पालेकार हाणें एक गंभीर आरोप केलो की बीच बेल्ट लायनीक जे बिझनसमॅन आसात तांचें एक्स्टॉर्शन जें जाता तें आतां हिसपा भायर वाडलां. आनी प्रकाश आनी सचिन अशीं 2 नांवां घेतलीं ताणें. हे कोण तरी 2 लोक टाउट हे येतात, पयशाचो डिमांड करतात आनी ते म्हणटात की आमचे बॉस जे आसा तांणी सांगलां आनी आमकां ते पयशे बॉसाक दिवपाक जाय. आतां हे बॉस कोण? सो परतून एक फावट पुलीस किंवा हे सगळी यंत्रणा भितर आयली. आनी एक कॉन्ट्रोवर्सी जाल्या ती म्हणजे मिरामार ओशन मॅन इव्हेंट जो आशिल्लो त्या संबंधी उलयतना पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन सांगिल्लें की एक IPS ऑफिसर तेजो बिहेवियर, तेजो एटिट्यूड आनी तेच्या वागणुकीक लागून हो सगळो फियास्को जालो. आनी ह्या IPS ऑफिसरांनी ते जेन्ना गोंयांत येतात तेन्ना तेणी गोंयकारांच्यो सेंटिमेंट लक्षांत घेवप किंवा त्यो समजून घेवप इम्पॉर्टंट आसता अशें रोहन खंवटेन सांगलें. सो रोहन खंवटेन केल्लें हें वक्तव्य आयज DGP अलोक कुमार हांणी खोडून काडलां आनी तो म्हणटा असो कोणूच IPS ऑफिसर बीन हेतून इन्वॉल्व ना. सो हें एक नवी कॉन्ट्रोवर्सी आतां उप्रासल्या. आनी निमणी एक घडणूक पुलिसांच्या संबंधी आसात ती धाकटी आसत किंवा एका वाठारा पुरती आसत, बट ह्या सगळ्याक लागून गोवा पुलिसांचो कारभार एक्सपोज जाता. तो म्हणजे वाळपय पोस्ट ऑफिस हें फोडलें. आतां ह्या सगळ्या गजालींचो आढावो घेवपाचो आमी जर प्रयत्न केलो किंवा ह्यो सगळ्यो घडणुको पळयल्यो जाल्यार भितर गोंय पुलिसाचे बाबतींत बरें अशें मत अजिबात ना. आतां एडगराच्या बाबतींत आमी जर पळयत, एडगराचो एपिसोड जालो. तो एपिसोड जाल्या उपरांत पुलिसांनी तो रोखडोच उक्ताडार हाडलो अशें अजिबात ना. तो लिपोवपाचो प्रयत्न केलो आनी खंय तरी 4-5 दिसां उपरांत ही सगळी घडणूक जी आहा ती उक्ताडार आयली. सो पुलिसांनी ही गजाल कित्याक लिपोवन दवरिल्ली आनी जर ते मिडियान येवंक नाशिल्ले जाल्यार ही घडणूक घडये लोकां मेरेन कळची नासली. सो ताका लागून पयलींच हें वातावरण हांगाच्यान संशयाचें सुरू जाता. ताचे उपरांत टिकम सिंग SP जो आसा नॉर्थाचो तो म्हणटा की ताचो मिसबॅलन्स जालो आनी तो पडलो म्हणून. हें कारण अजिबात कोणाकूच पटपा सारकें ना. कारण ताची जर हेड इंजुरी आमी जर पळयत जाल्यार ती खंय तरी मिसबॅलन्स जालो आनी पडलो आनी जाली अशे तरेची अजिबात ना. ताचेर ट्रिटमेंट चालू आसा, ताची भलायकी सामकी हुस्क्याची आसा. अशें आसतना SP खंय तरी पयलींच इन्क्वायरी जावचे पयलीं तो जो कोण PSI आशिल्लो ताका सस्पेंड करचे पयलीं एक स्टेटमेंट दिता किंवा सस्पेंड केल्या उपरांत रोखडोच स्टेटमेंट दिता की तो मिसबॅलन्स जालो, तो पडलो आनी ताका ती हेड इंजरी जाली म्हणून. सो येदी व्हडली घडणूक घडटा तो भुरगो आपल्या लायफा कडेन झगडटा आसतना
टिकम सिंग SP इतले लायटली ही गजाल कशी सांगपाक शकता आनी ताज्या उपरांत ताची जी विज्युअल्स आयली कसो तेका हें जाला इंजरी जाल्या हेड इंजरी जाल्या ते सगळे पयल्या उपरांत हें प्रकरण तो मिसबॅलन्स जावन पडलो म्हणून अजिबात घडूंक ना हें सर्वसामान्य मनशाक सुद्धा लक्षान येवपाक शकता. बट हातून फॅक्ट हो आसा की इन्क्वायरी कंप्लीट जावचे पयलीं पुलीस ऑफिसर पयलींच ही रिजन्स घेवन कशे भायर येता कशे प्रेस कॉन्फरन्स घेता तेका लागून लोकां मदीं एक संशयाचें वातावरण आपसूक निर्माण जाता आनी पुलिसूच तेका वाव दितात. तेजे उपरांत पेडण्या वाठारांत जाल्लें फायरींग इल्लीगल सँड एक्सट्रॅक्शन जे जाता त्या सगळ्या संबंदी हे सगळें प्रकरण लिंक आसा अशें सुरवाती पासून जालें. मागीर जेन्ना इन्क्वायरी जाली तेतून 2 IRB पुलिसूच सापडले जे ह्या सगळ्या फायरिंगे भितर इन्वॉल्व आसात. म्हणजे पयलींच्यान आतां फाटले कांय वर्सां सावन एक प्रश्न निर्माण जाता की हे जे पुलीस आसात तेंची भरती जी जाता ती खंयच्या निकशांचेर जाता किंवा खंय तरी सगळे निकश कडेक सारून राजकीय वरद हस्तान हांची ह्या सगळ्या पुलिसांची भरती जाता काय कितें असो सूर हो समाजा मदीं आतां ऑब्वियस येवपाक लागला. सो पुलिसूच जर फायरिंगे मदीं इन्वॉल्व जावपाक लागले जाल्यार लोकांचो पुलिसांचेर विश्वास हो उरपाक शकता काय कितें हो दुसरो प्रश्न आसा. ताजे उपरांत प्रकरण आसा तें म्हणजे एक्स्टॉर्शन. अमित पालेकरान आरोप केलो की नॉर्थ सायडीक बीच बेल्टाक बिझनसमॅन जे आसात तांच्या कडल्यान दिसा उजवडे एक्स्टॉर्शन जाता. पयशांची मागणी म्हणजे खंडणीची मागणी करतात. सचिन आनी प्रकाश म्हणून 2 नांवां अमित पालेकरान घेतल्यात. तेंची आडनाव किंवा फूल आयडेंटिटी त्यांनी रिवील करूंक ना. सो तो म्हणटा की पयलीं जे पयशे मागताले ते आतां लाखांनी मागपाक लागले एक्स्टॉर्शन करपाक लागला म्हणून. सो बीच बेल्टान हें अशें एक्स्टॉर्शन चल्लां. ताजे फुडें कितें जालें अमित पालेकरान हे आरोप केल्या उपरांत सांजची रोखडीच टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटेची प्रेस कॉन्फरन्स आसली. तोय म्हणपाक लागलो की अमित पालेकरान केल्यात ते जे आरोप किंवा हे केला ते गंभीर आसा म्हणून. म्हणजे विरोधक आरोप करता एक्स्टॉर्शन चल्ला म्हणून सरकाराचो एक मंत्री म्हणटा की हे गंभीर आसा तेची चौकशी जावपाक जाय. हाजोच अर्थ सरकाराचो मंत्री खंय तरी हे मान्य करता की एक्स्टॉर्शन चालू आसतलें म्हणून. सो ही सुद्धा एक गंभीर गजाल आसा. ताज्या उपरांत व्हडली कॉन्ट्रोवर्सी निर्माण जाली. आयज तेका फुडली अपडेट मेळ्ळी ती म्हणजे मिरामार ओशन मॅन इव्हेंट. आमकां सगळ्यांक खबर आहा कांय दिसा फाटीं मिरामार एक इव्हेंट जालो. थंय थोडावे लोकल नुस्तेकार जे आसात तांणी तेका ऑब्जेक्शन हाडलें. मागीर पुलीस कंप्लेंट जाली. थंय गाडयो घेवन आयिल्ले अशा तरेचे सगळे प्रकरण आशिल्ले. ताज्या उपरांत काल काय पयर पत्रकार परिशद आशिल्ली टुरिझम मंत्री रोहन खंवटेची. तेन्ना पत्रकारान तेका विचारलें तेन्ना तेणें अशें सांगलें की ह्या सगळ्याक जबाबदार एक IPS ऑफिसर आसा म्हणून. की IPS ऑफिसरान हें सगळें घडोवन हाडलें थंय खंयचीच परमिशनां घेनासतना आपली पावर यूज करून आनी मागीर ते सगळे लोकल फिशरमॅन जे आहा ते एकठांय जाले आनी तांच्यांनी विरोध केलो तेका लागून हें सगळें प्रकरण घडलें म्हणून. आतां हो IPS ऑफिसर कोण हाची सगळ्यांक हे उमळशीक आशिल्ली की बाबा हे IPS ऑफिसर कोण. आनी रोहन खंवटे हे उलयले अशेंय उलयले की हे IPS ऑफिसर गोंयान येतात दिल्लीच्यान आनी हांगासर गोंयकारांक लायटली घेतात. गोंयकारांक ते सामके बॉल्सान घातिल्ल्या बरी ते एटिट्यूड दवरतात आनी आपल्याक जाय तशी मनमर्जी कारभार करतात आनी हे सगळे अशे प्रकार घडटात असो एक सरकारांतलोच मंत्री. सरकार चलोवपा मदले एक घटक असतात ते म्हणजे हे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसर तेतून IPS आसूं IAS आसूं अशा ऑफिसरांचेर जर मंत्रीच अशे तरेन आरोप करपाक लागले जाल्यार सरकार आनी प्रशासन हे खंयच्या दिशेन चल्लां हेचें एक जिते जागते उदाहरण आसा. ताजे उपरांत आयज एक पत्रकार परिशद आशिल्ली. आतां पत्रकार परिशद कसली आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयान खंडणी डकैती चालू आसा, एक्स्टॉर्शन चालू आसा, रॉबरी चालू आसा, मर्डर चालू आसा. हें सगळें चालू आसतना दुसरे वाटेन पुलिसांक काय हे कोणूच सापडनात. डकैत जे आसात ते डकैती करून आमचे जे बॉर्डर आहा ते तर पार करून वयतातूच पूण देशाच्यो शिमो सुद्धा पार करून ते भायर वतात. अशें आसतना दुसरे वटेन आयज गोवा पुलीस एक पत्रकार परिशद घेतात तर ती कसली तर शेणलेले मोबायल किंवा चोरलेले मोबायल हे दिवपाची. तांकां ते आपयतात, तांकां एक एकट्याक ते हँडओव्हर करतात. 20,000चो मोबायल, 10,000चो मोबायल, 15,000चो मोबायल आनी लाखा मेरेनूय आसूं शकता. आनी तेचे ते फोटो सेशन करतात.
आता हे फोटो सेशन कसले तुम्ही करतात हो एक म्हाका तरी सारको प्रश्न पडलो. कित्याक तुमकां डकयत मेळना, खुनी मेळना, चोरयो जायत आसात, तेंकां धरपाचें सोडून तुम्ही हे तुमच्या खंयच्या कार्याचें प्रदर्शन मांडटात. ते शेणलेले मोबायल तुम्ही तेंकां आपयतात, तुम्ही तेंकां दितात, तेची प्रेस कॉन्फरन्स घेतात, मागीर तेचे फोटो सेशन घेतात, ग्रुप फोटो म्हणून मारतात आनी ते मोबायल कोणी मेळून दिल्या तेंकां तुम्ही लेटर ऑफ एप्रिसिएशन म्हणून त्या पुलिसांक तुम्ही सर्टिफिकेट दितात. म्हणजे आता गोवा पुलिसांनी मोबायल जे चोर आहा तेंकांच फक्त धरपाचे आनी बाकीचे जे कोण आसा ते हांगा जाय तो क्रायम करतले आनी गोंय सोडून सुशेगाद वयतले, अशी परिस्थिती जाल्या काय कितें? ही पत्रकार परिशद घेवन बरें, ह्या पत्रकार परिशदेक कोण आशिल्ले? स्वता DGP आशिल्ले, SP आशिल्लो. आता टॉप लोक गोवा पुलीस खात्यांतले जर ह्यो अश्यो पत्रकार परिशदी घेवपाक लागले आनी दुसरे वटेन जे क्रायम आसा ते काय तुमचे कडेन कंट्रोल जायना, ते तुमकां सापडना कोणी, आनी दुसरे वटेन तुम्ही आता मोबायल जे शेणलेले किंवा कोणी चिंदी चोरांनी चोरलेले ते तुम्ही दितात थंय आनी ते पुलीस हेडक्वॉर्टरान ताची प्रेस कॉन्फरन्स घेतात, एक इव्हेंट करतात. म्हाका दिसता आमी वेगवेगळ्या लोकांच्या संपर्कान येतात खूब फावट. तितून बिझनसमॅन असतात, तातून राजकारणी असतात, तातून सामान्य मनीस असतात, तेतून काय क्रिमिनल बॅकग्राऊंडाचे लोक असतात. प्रत्येक मनशाचो आयज गोंयान भितर एक पक्को ठाम अशें तेंचें मत जाल्लें आसा की गोंय पुलिसेची सद्याच्या घडीक जितली बाबत परिस्थिती आसा, जितली वायट परिस्थिती आसा ती हाचे पयलीं केन्नाच जावंक ना म्हणून. सो हें इतलें आसतना गोवा पुलीस आपल्या अपयशाचे हे मोबायल दिवन जे शेणलेले आनी चोरयेक गेल्ले ते दाखोवन प्रदर्शन मांडटात, ते पळोवन सामकी कीव येता आनी कितें चल्लां हें हाचो एक खंय तरी मनान हताश करपा सारको विचार येता. आता ही पत्रकार परिशद जाले उपरांत परत हांव त्या पॉयंटाचेर येता की मंत्र्यान सांगिल्लें की एक IPS ऑफिसर हेका जबाबदार आसा म्हणून. DGPक जेन्ना पत्रकारांनी विचारलें की हो IPS ऑफिसर कोण जो मिरामार ओशनमॅन जो कॉन्ट्रोवर्सी जाली, सगळो बोवाळ जालो, तेका जबाबदार? ताजेर DGP म्हणटा की अशें कांयच ना, हितून IPS बी ऑफिसराची खंयच लिंक ना, आनी जे आरोप रोहन खंवटेन केल्ले टुरिझम मिनिस्टरान ते DGP अलोक कुमार हेणे सामके सपशेर भायर आयल्यात. सो आता कोण खरें उलयता आनी कोण फट उलयता हें कळपाक मार्ग ना. मात ह्या वातावरणा वयल्यान एक मात नक्की जाला की कशे तरेन बेबंदशाही किंवा बेपरवा कारभार चल्ला आनी हे IPS ऑफिसरांचो जर पॉलिटिशियनां कडेन इतलो डिफरन्सीस आसपाक शकता जाल्यार हे मंत्र्या कडेन, पॉलिटिशियन म्हणण्यापेक्षा, जाल्यार हे IPS ऑफिसर कितले पॉवरफुल आसपाक शकता? सामान्य मनशांचे तेंकां खऱ्यांनीच पडलेले आसतले काय कितें हो एक प्रश्न आसा. सो ही सगळी प्रकरणां आसात. ताच्या उपरांत आनी एक प्रकरण जालें तें म्हणजे वाळपय पोस्ट ऑफिस फोडलें. आता इतले दीस आमकां खबर आसा की घरां लुट्टाले, चोरयो जाताल्यो, मर्डर जाताले, सगळें जातालें, पण आयज पर्यंत केन्ना पोस्ट ऑफिस फोडलें अशें आमी तरी आयकून नाशिल्लें. बट तें आतां चोरांनी केलें. ताचे फुडली वचून आनीक एक वायट दिसपा सारकी गजाल म्हणजे हें पोस्ट ऑफिस जें आसा तें वाळपय पुलीस स्टेशना पासून म्हाका दिसता 200 मिटरांचेर सुद्दां ना. 200 मिटरांचेर आशिल्लें पोस्ट ऑफिस चोर जर येवन फोडपाक शकतात, भितरले ती रोकड कितें कॅश आहा लाखभर रुपया कितली तरी आशिल्ली ते जर ते फारावपाक शकतात जाल्यार आनी कितें उरलां? वाळपय पुलिसांचें व्हडलें अपयश. खरें म्हणजे वाळपय फाटले फावट जे कितें इन्सिडंट थोडे घडल्यात ते पळयत जाल्यार वाळपय पुलीस स्वता जी पर्येची MLA आसा दिव्या राणे तिणी सुद्दां गंभीर आरोप केल्ले आसात की वाळपय पुलीस आपले काम जे आसा ते सारके करिनात म्हणून. सो खंय तरी ह्या सगळ्या गजालीचो पुलीस टोटल ओवरऑल गोंयांत भितर पुलिशेचें जें काम चल्लां किंवा तांची जी कामगिरी आसा ती खऱ्यांनीच खूश जावपा सारकी अजिबात ना. अशें ना की सगळ्यांत वायट चल्लां, बरें काम पुलीस करतात ना अशें ना, पूण हे जे इन्सिडंट आमी जर पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच पुलीस खातें हें आमच्या सद्याचे घडीक तरी बदनाम जालां अशें हांवूच न्ही, कोणूय रस्त्या वयलो मनीस सुद्दां चलतना सामान्य मनीस हें छाती ठोकपणान सांगपाक शकता अशी परिस्थिती आसा. होम मिनिस्ट्री ही मुख्यमंत्र्या कडेन आसा. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान हाचेर खंय तरी गंभीर लक्ष दिवन हो जो कितें कारभार चल्ला ताचेर खंय तरी लक्ष किंवा शिस्त किंवा हातूंत सुदारणा हाडप सामकें गरजेचें आसा. सो हें जालें पुलिसांच्या बाबतींत. दुसरो पुलीस पी जाले काय दुसरो जो पी आसता जो पॉप्युलर आसता तो म्हणजे पॉलिटिक्स.
गोंयान भितर सध्या पॉलिटिक्सान फोंडा बाय इलेक्शन हो चर्चेचो विशय जो आसा तो चालू आसा आणि ह्या बाय इलेक्शनान दिसान दीस वयता तशे तशे नव्यो नव्यो घडामोडी नवे नवे अपडेट्स ह्यो येत रावल्यात. आतां आमकां खबर आसा केतन भाटीकार, राजेश वेरेकार हांच्यांनी ऑलरेडी सांगिल्लें की आमी इलेक्शनाक रावतले म्हणून. आयज रवी नायक हांचे व्हडले पूत रितेश नायक हांणी तांचे जे ऑफिस आशिल्लें म्हणजे रवी नायक हांचे ऑफिस आयज ओपन केलें ते आयज लोकांक मेळ्ळें आनी तांणी सांगलें आयज पयले फावट की आपूण फोंड्या भितर आपलो बापूय रवी नायकाची लेगसी फुडें व्हरपा खातीर तयार आसा. आपूण वेंचणूक पोट वेंचणूक लडोवपाक तयार आसा. हांव आनी रॉय दोगूय जाण रवी नायक हांणी जें राजकारण केलें किंवा बरें काम केलें उदरगत केलें तें आमी फुडें व्हरतले अशें रितेश नायक हे उलयल्यात. मजगती रितेश आनी रॉय हे दोगूय काल काय पयर कुणय तपोभुमीन वचून स्वामी ब्रह्मेशानंद हांचे तांणी दर्शन घेतलां, तांचे आशिर्वाद घेतलेत. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की ब्रह्मेशानंद स्वामी हाणें उक्तेपणान सांगिल्लें की कुणय जी तपोभुमी आयज उबी आसा ताचें सगळ्यान व्हडलें श्रेय किंवा ती थंय उबारपा फाटल्यान जर सगळ्यान व्हडलो वांटो कोणाचो आसत जाल्यार तो रवी नायक हांचो आसा. आनी ते स्वता तांचें ज्या वेळार निधन जालें तेन्ना ते आशिल्ले, तांचे शोक सभेकूय कलाकवी भितर ते आशिल्ले. सो अशे तरेन आयज रवी नायक हांचे पूत रितेश आनी रॉय हे दोगूय खंय तरी ब्रह्मेशानंद स्वामी हांचो आशिर्वाद घेवपाक कुणय तपोभुमी गेल्ले हें आमकां दिश्टी पडून येता. दुसरे वटेन फाल्यां भारतीय जनता पक्षाची कोर कमिटीची मिटींग जाता. सो ह्या कोर कमिटीच्या बसकेन भितर फोंडा बाय इलेक्शनाक लागून खंयचे विशय येतात, खंयच्या हेचेर चर्चा जाता हें म्हत्वाचें एक राजकीय फुडली अपडेट आसतली ताचेर आमी नदर दवरून आसतले. कारण फाल्यां जेन्ना कोर कमिटीची मिटींग जातली बीजेपीची नक्कीच फोंडा बाय इलेक्शनाचो विशय हो तातूंत येतलो हातूंत कांय दुबाव ना. आतां आनीक एक विशय जो आयज जाला तो म्हणजे गोंयान भितर कन्नडिगाज आमी जेका म्हणटा ते मोठ्या प्रमाणान आसात आनी आमचे शेजारचे ते राज्य कर्नाटक, जशें कर्नाटक तशें महाराष्ट्र ही दोनूय राज्यां आमकां सामकी तेंकून आसात. गोंय हें ल्हान राज्य आसल्या कारणान शिमेर जावं तेवटेन कारवार आसूं, कारवारच्या लोकांचे खुबशे काणकोणां येवप जावप वता, काणकोणच्या लोकांचे कारवार जाता. हेवटेन आमी जर पळयत जाल्यार बान्या आसूं किंवा दोडामार्ग आसूं हे शिमे वयले लोक हेवटेन तेवटेन वचत आसतात. आयज एक वक्तव्य केलां गोवा कन्नड महासंघाचो आदलो प्रेसिडेंट डॉक्टर सिद्धन्ना मेट्टी हांणी. तेणें मनोज पर्वाचेर गरळ ओंकले आनी तो म्हणटा की तूं आमकां फक्त घाटी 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 कित्याक म्हणटा काय म्हणून. आनी इतल्या सकयल्या लेवलाचेर वचून तेणी आयज तेचेर आरोप केला की तो कसलो तरी ग्लास घेवन बसता रातचो आनी तो उलयता म्हणून आनी आपल्याक सगळी ताची कुंडली खबर आसा म्हणून. सगळ्यान पयलीं एक गोंयकार म्हणून मनोज खंयच्या पार्टीचो किंवा हें ना पळोवन किंवा मनोजा प्रती सहानुभूती म्हणून न्ही तर एक गोंयकार स्पिरीट घेवन हांव सगळ्यान पयलीं हो जो कोण सिद्धन्ना मेट्टी म्हणून जो कोण आसा तेच्या फुडें नांवा फुडें डॉक्टर आसा आनी हो डॉक्टर कन्नडिगा डॉक्टर सिद्धन्ना मेट्टी असल्या सकयल्या लेवलाचेर वचून गोंयच्या एका राजकीय फुडाऱ्याचेर टिका करता तिचो निशेध हांव करता आनी म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारान करपाक जाय. राजकीय मतभेद हे वेगळे आसपाक शकता, मनोज खंयच्या पार्टीचो आसपाक शकता, बाकीचे जे गोंयकार आसात ते काय फक्त आरजी न्हू, काँग्रेसूय आसात, बीजेपी आसात, सगळे आसात. बट अशा सकयल्या लेवलाचेर वचून जेन्ना कोणूय आमच्या गोंयच्या एका फुडाऱ्याचेर जेन्ना टिका करता तेन्ना तेचो निशेध हो करपाकूच जाय. तेणें उलयतना एक आक्षेप व्यक्त केलो की आमकां तुमी घाटी कित्याक म्हणटात, घाटी घाटी कित्याक म्हणटात. आतां हांवें जितलें वाचन केलां किंवा कितें केलां जे लोक घाटा वयल्यान आयिल्ले आसात तांकां घाटीच म्हणटात. आतां घाटी हो शब्द वायटूच अर्थान घेवपाक जाय अशें ना, सगळे घाटी वायटूच आसात अशेंय ना. घाटी हो घाटा वयल्यान येयल्ले लोक म्हणून ते घाटी. आतां ह्या घाटयांक गोंयान भितर नेगेटिव्ह त्या शब्दाक अर्थ कित्याक लागलो तर ह्या घाटयांच्या कृत्यांक लागून. आमी जेन्ना गोंयान आतां पळयतात तेन्ना क्रायम रेट आमी जर काडली, स्वता मुख्यमंत्र्यान सुद्दां सांगलां की ज्यो गोंयान भितर क्रायम घडटात तेतून हे आउटसायडर लोक हांचो चड इनवॉल्वमेंट आसा म्हणून. आतां हे आउटसायडर कोण तर भितर कन्नडिगा म्हणजे कर्नाटकचे जे लोक आसात तेंचोय समावेश आसा. सो स्टॅटिस्टिक्स आमी काडीत जाल्यार तेतून भितर तेंचो हे आंकडो मेळटलो. सो तेका लागून ह्या सिद्धन्ना मेट्टी जो आहा तेणें लक्षांत घेवपाक जाय की घाटी हो शब्द वायट न्ही, तो बरोच, पूण ह्यांच्या ह्या घाटयांच्या कृत्यांक लागून
घाटी ह्या शब्दाक एक नेगेटिव्ह अर्थ प्राप्त झाला. दुसरें तो म्हणटा की आमी गोंयकारूच म्हणून. ताज्याय फुडें वचून तो सिद्धण्णा मेट्टी घाटी जो आसा तो सांगता की मुख्यमंत्र्याक आमी निवडून हाडटा म्हणून. त्याच्या फुडें तो वचून सांगता की आतां आमी झेडपीकूय कॅन्डिडेट दवरतले, आमी आमदारूय निवडून हाडटले म्हणून. सो सिद्धण्णा मेट्टीन जे कितें दावे केल्या किंवा तेणी जे हावेस बाळगल्या तेतून सिद्धण्णा मेट्टीची कांय चूक ना. घडये फाल्यां ते दवरतले बीन तेंचे जे कोण घाटी आसात तेंकां, आनी गोंयकार तेंकां निवडून हाडटले बीन. सो भितर तो जे हड्डे फुडें काडून सांगता तो कोणाच्या जिवार सांगता तेका खबर आसा. गोंयकारांची लायकी सिद्धण्णा मेट्टीक खबर आसा, आनी म्हणून तो त्या एका कॉन्फिडन्सान सांगता आसतलो की आमी फाल्यां झेडपी दवरतले आनी आमी फाल्यां आमदारूय दवरतले आनी आमी निवडून हाडटले म्हणून. आनी कोण तेंकां निवडून हाडटले तर हे गोंयकार. कारण लमाणी म्हणून सांकवाळे कोण तरी सरपंच जाला, तेणी सांगला कोण तरी. सो जर लमाणी गोंयचे सरपंच जावपाक शकतात जाल्यार फाल्यां झेडपी जावपाक शकतात हे लमाणी किंवा आनी कोण, फाल्यां आमदार जावपाक शकतात. फुडें भविश्यान तो संविधान सिद्धण्णा मेट्टी जो आसा तो संविधानाचो दाखलो दिता आनी तो म्हणटा ह्या संविधानान आमकां अधिकार दिला म्हणून. पूण ह्याच संविधानान भाशावार प्रांत रचना केल्या हें तो मेट्टी विसरला आसतलो किंवा घडये तेका तितलें ज्ञानूय नासतलें म्हणून तो अशे तरेचे कॉन्फिडन्सान संविधानाचो आनी हेचो उल्लेख रेफरन्स दिता आसतलो. तर इन शॉर्ट सांगप म्हणजे सिद्धण्णा मेट्टी हे जे कोण आसा तेंकां आमी गोंयकारांनी तयार केल्या. आयज जो ती भाशा उलयता तेचें श्रेय सुद्दां हें गोंयकारांकूच वयता. फाल्यां आमदार जाल्या उपरांत किंवा ते झेडपी जाल्या उपरांत मंत्री जाल्या उपरांत आमचे गोंयकार पुलिसूच तेंचेरूच पाळी येतली तेंकां सॅल्यूट मारपाची. आनी म्हाका दिसता सिद्धण्णा मेट्टीन हो जो हावेस बाळगला तो गोंयकार झेडपीक तेचो पूर्ण करतात काय कितें ते पळोवचें पडटलें. गोंयकार मागीर हे जे घाटी लोक आसात तेंकां आमदार मंत्री करतात काय आनी खरेंच संविधान सिरियसली गोंयकार घेतात आनी तेंकां करतात काय कितें हें पळोवचें पडटलें. पूण एक प्रत्येक मनशाक इंडिविज्युअली मत आसा, तें मत मांडचें गोंयकार मांडटलोच. त्याच प्रमाण तशेंच हांवूय मांडटा की आयज तेणी जी भाशा वापरल्या एका गोंयच्या लिडराचेर ती सामकी चुकीची, सामकी सकयल्या लेवलाची. दुर्दैवान सिद्धण्णा मेट्टीन जी भाशा वापरल्या तिचो खंयच्याच राजकीय फुडाऱ्यांनी निशेध करूंक ना. ना काँग्रेसीन, ना बीजेपीन, ना मोगोन, आनी गोवा फॉर्डानूय काय अजून पर्यंत काय तेचेर भाश्य करूंक ना. सो घडये रातचो ग्लास घेवन बीन बसता म्हणून जो कितें सिद्धण्णा मेट्टी उलयला, गरळ ओकला, ती घडये हे एन्जॉय करता आसतले बाकीचे लिडर. सो तो जातो प्रत्येकाचो प्रश्न आसा. फाल्यां हेंकां जेन्ना ते म्हणटले तेन्ना तेंकां कळटलें किंवा हेंचे सीट पडून थंय आमदार जेन्ना कन्नड घाटी जेन्ना निवडून येतले तेन्ना एक वेळ तेंकां लक्षांत येतलें आसतलें. पूण सिद्धण्णा मेट्टीचो आमी हांगासर खुलेपणान निशेध करता. आनी तेणी मनोज परबूच असो न्ही, भविश्यान तो जेन्ना गोंयच्या खंयच्याय राजकीय लिडराचेर उलयतलो, जावं तो काँग्रेस आसूं, बीजेपी आसूं, एमजी आसूं, गोवा फॉरवर्ड आसूं किंवा आनी आप आसूं, कोणूय आसूं, तेणें गोंयच्या लिडरांच्या बाबतींत उलयतना अशी सकयली भाशा ही वापरची न्ही. इतलीच तेजे कडेन नमळायेची एक मागणी करता. तेच्या नांवा फुडें दोतोर लागला. सो ही भाशा तो समजतलो कारण तो सुशिक्षीत आसा, दोतोर आसा. तेका लागून अशी हांव आशा बाळगतां. आनी ह्यो म्हत्वाच्यो घडामोडी ज्यो आसात त्यो आयच्यो आमी विस्तृतपणान तुमकां सांगपाचो प्रयत्न केलो. इन शॉर्ट त्यो आमी तुमचे पर्यंत पावयल्यो. अश्योच वेगवेगळ्यो घडामोडी अपडेट्स आमी तुमचे पर्यंत पावयत रावतले. तुमी पळयत रावात दी वॉयस. हांव आनी म्हज्या वांगडा कॅमेरामॅन नयनेश आमी हांगाच थांबता. देव बरें करूं. The voice for Goy.